डॉक्टर बाळाराम मापारी खरोखरूच हांव तांकां आदरांजली दिता आणि त्याच पद्दतीचो निदान देशप्रेम तरी आमच्या भुरग्यांच्या मनात तयार जावचो म्हणून हे होतात म्हणून तांची जयंती आसतली पुण्यतिथी आसतली ही सातत्यान सादर जावची। गोंय मुक्ती खातीर कित्येकांनी आपल्या प्राणांची आहुती दिली। तातूंतलेंच एक व्यक्तिमत्व म्हळ्यार स्वातंत्र्य सैनीक बाळाराया मापारी। तांच्या पुण्यतिथी निमतान मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी तांकां श्रद्धांजली दिली। बाळाराया मापारी हांणी गोंय पुर्तुगीजांच्या राजवटींतल्यान मुक्त जावचें म्हण आपल्या जिवाची पर्वा न करता चळवळीक सुरवात केल्ली। त्याच प्रमाण तांचो स्मारक अस्नोडा गांवांत बांदपाक लागून निळकंठ हळर्णकर जेन्ना मंत्री जाले तेन्ना तांणी फुडाकार घेतलो अशें मुखेलमंत्री सांगतात। गोंय मुक्त करपाक मापारी हे पयलो हुतात्मा जाले अशेंय मुखेलमंत्र्यांचें म्हणणें। त्याच प्रमाण तांची याद म्हण तांचे शिवोले आशिल्लें घर स्मारकाच्या रुपान अर्थात कायमचें बाळाराया मापारी स्मारक अशें घर बांदून वर्सभरांत दिवपाचें मुखेलमंत्र्यांनी उतर दिल्लें आसा। कर्नल बेनीपाल सिंग ह्या कर्नल बेनीपाल सिंगाचेर धाड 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 3 गुळयो त्यांच्या काळजाचेर मारल्यो। म्हणजे आयजूय बी ती वीर माता आमची वाट पळयताली की हय गोंयांतल्यान कोण तरी येतलो आणि केन्ना तरी आपलोय सन्मान करतलो। म्हणजे हरियाणा राज्यात वचून तिचो सन्मान आणि सत्कार करपाचो 10 लाख रुपयाचो धनादेश दिवपाचो त्या कर्नल बेनीपाल सिंग हांची वीर पत्नी होय भोवमान म्हाका लाभलो हे माझे भाग्य हांव समजता। आणि म्हणून तर म्हणजे आज हे सगळें केल्या उपरांत हांव तेंच्या कडेन उलयतालो तेन्ना कळ्ळें की जवळपास तांचो पूत हो थोड्याच दिसा पयलीं भायर पडलो। हांवें सहज तांकां म्हटलें की तुमकां 10 लाख रुपयाचो आमी धनादेश दिलो तांचें कितें केलें काय म्हणून तांच्यांनी म्हाका कानान सांगलें की दोतोर 9 लाख रुपया आमी रीण आहा ते 9 लाख रुपया फारीक करपाकूच 10 लाख रुपया दवरल्या। घरातली परिस्थिती अत्यंत कठीण आमी पळयता की कितलेशाच स्वतंत्र सेनानीच्या भुरग्यांक आमी जॉब दिले एकट्याक न्ही 3-3 भुरगीं आसा जाल्यार 3-3 जाणांकूय जॉब दिले। बट तेच स्वतंत्र सेनेचे भुरगे आझाद मैदानाचेर किंवा जेन्ना आमी 15 ऑगस्ट हे जाता तेन्ना हार्डली कोण तरी 2% हांगासर हजर आसतले। आयजूय बी भितरले 4-5 जाण कोण तरी म्हाका दिसता। बट त्यांच्यांनी सातत्यात याद दवरपाक जाय की हय आपलो बापूय स्वतंत्र सेनानी आसलो म्हणून ही सरकारी नोकरी म्हाका मेळ्ळी ताची याद दवरपाची गरज आसा। तांच्या सारकेली तांकां ना नोकरी मेळों की ना भोवमान मेळों ना सन्मान मेळों म्हणून हांवें म्हटलें की आज तशें पळोवंक वचत जाल्यार तांचो चलो भायर पडलो तांची सून आनी तांची धाकटी नात ही दोगांच जाणां घरांत आसा। आमी पुतळे बांदतले ताचेर व्हडली स्मारकां बांदतले आनी व्हडलें करतले बट तांकां कितें उपयोग तेजो। म्हणजे आमी फाल्यां सकाळीं जर म्हटलें की आमी 50 लाख रुपया भरून स्मारक बांदलें जाल्यार ताच्या फॅमिलीक आमी कितें दिलें आमी कांयच दिवंक शकना। बट तेजें स्मारक अशा रुपांतल्यान जावचें म्हणून हांवें म्हटलां ताजें स्मारक ताच्या घराच्या रुपांतल्यान जावचें तांच्या घरांत तांचो व्हडलो पोर्ट्रेट जावचो तांच्या घरांत तांचा कामाचो इतिहास बरोवचो तें घर बांदून तांकां दिवचें हें म्हज्या सरकारान ठरयलां। आणि म्हणून हांव तांकां तेंय विचारतालो की तुमचे जर आमी बाळाराया मापारी यांच्या स्मारकाच्या निमित्तान तुमकां घर बांदून जर दिवपाचें ठरयलें जाल्यार तें खंय बांदचें म्हणजे तांचो व्हडपण तो पळयात। हांव तुमकां मुद्दामून सांगता म्हणजे ह्या स्टेजीचेर सुद्दां तांचो व्हडपण पळयात। तांकां हांवें म्हटलें अस्नोड्या थंयच बांदुया काय म्हणून ना म्हणपा लागली त्या घरांत आपलो चुलत भाव रावता तें घर ताजें आसा म्हणजे ताजें जर बांदलें जाल्यार तें आपल्याक म्हणजे तेजें कित्याक करचें तेजें नाका तुम्ही जर आसात जाल्यार आपल्या त्याच घराचेर कितें करता जाल्यार करा हांगासर नाका ही तेंची भावना हो तेंचो व्हडपण म्हणजे हे संस्कार तांचेर जाल्ले आसा हे तेंचें खरोखरूच मोठेपण। पण आज ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हांव जाहीर करता की ती सांगता थंयसर तांच्यांनी जर शिवोले आपल्या घर आहा थंयसर तेंच घर आमी ल्हानशें काय आसना पण तेंच घर तेंच्या स्मारकाच्या रुपांत म्हणजे कायमचें बाळाराया मापारी स्मारक अशें घर बांदून दिवपाचें जाहीर करता। वर्सभराच्या भितर आमी तेंय बांदपाक येता जर तेंच्या घराच्या जाग्याचेरूच जर तें बांदपाचें आसत जाल्यार थंयसर बांदून दिवपाचें ठरयता। ही खऱ्या अर्थात म्हणजे हांव म्हणटा की 63 वर्साच्या उपरांत म्हणजे बाळाराया मापारीक जर खरी श्रद्धांजली जर आसत जाल्यार तिच्या खातीर आमी कितें तरी करून दिवप ही तांकां खरी श्रद्धांजली आसतली आणि हे खऱ्या अर्थात तेंचें स्मारक आसतलें। म्हणून आज बाळाराया मापारी हांकां श्रद्धांजली दिता आसतना ते गोंयच्या स्मरणांत हे जनरेशन टू जनरेशन उरचे फुडल्या भावी पिढी कडेन तांचें केल्लें 26 वर्सांचेर केल्लें योगदान हे तरणाट्याक प्रेरणादायी ठरचें आणि हे जर ठरत आसत जाल्यारूच आमी म्हणटा की जेका इतिहास खबर आसा ताचो फुडार खरोखरूच बरो जाता। ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीच्या भाशणांतल्यान जर सांगपाचें जाल्यार आसत जाल्यार इट इज विरासत और विकास। विरासत म्हणटा आसतना आमकां आमचो इतिहास याद आसप उगडास दवरप हो गरजेचो आसा आणि त्याच बरोबर तो फुडें व्हरता आसतना अशाच पद्दतीन तांकां सातत्यान फुडल्या जनरेशना पर्यंत तेची मेसेज पावप ही गरजेची आसा। आणि म्हणून तर आज
बाळाराय मापारी हांच्या निमित्तान तांचे स्मारक ल्हानशें काय आसना हे करपाचें थारायलें. हो कार्यक्रम हांगासर घडोवन हाडपा खातीर आमचे WRD मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर आनी निळकंठ हळर्णकर हांचेंय मोठें योगदान आसा. हांव खरोखरूच म्हणजे 60 वर्सां पुरान काय आसना आमी तांकां योग्य न्याय दिवपाक शकले म्हणून हांव खरोखरूच म्हणजे हांव उशिरा काय आसना म्हणजे हांव 5 वर्सां जालो मुख्यमंत्री जालो म्हाकाय कदाचित थोडोसो तेंप लागलो आसतलो बट उशिरा काय आसना बट तांच्या खातीर आमी कितें तरी केलें ही भावना म्हाज्या मनांतल्यान आसा. सदोदीत सगळ्या जांकां वीरगती प्राप्त जाली हे हुतात्म्य प्राप्त जाले हे गोंय मुक्त करता आसतना त्या सगळ्या हुतात्म्यांक हांव याद करता.